आसतना लोक तांकां चिंततालो. तो गुरू एका थंय आसतना कोण एकल्यान देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यागेर हांव येवन हाका सांगलें, तुजी धूव भायर पडली, गुरुजीक आनीक त्रास दिनाका. पूण जेजून हें आयकून चेडवाच्या बापायक म्हणलें, भियेनाका, बाबान मात कर आनी तें बरें जातलें. घरा पावतच पेद्रूचो आनी जाकोब आनी चेडवाचो आवय बापूय हांचे भायर कोणाकूच आपणा बरोबर भितर वचूंक ताणें दिलें ना. सगळो लोक चेडवा खातीर रडटालो आनी विलाप करतालो. पूण जेजून म्हणलें, रडू नाका, चेडू मरूंक ना, तें न्हिदलां. आनी लोक तें मेलां म्हूण जाणो आसलो देखून ताच्यो मस्कऱ्यो करूंक लागले. पूण चेडवाच्या हाताक धरून ताणें मोठ्या गाड्यान म्हणलें, चेडवा उठ. आनी ताचो जीव बरो आयलो आनी तें रोखडेंच उठलें. तेन्ना ताका कितेंय खावंक दियात म्हूण जेजून सांगलें. देवाचें उतर हें. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मग चेष्टानो आयचो विश्व असो कळटा. देवाचो मोग आमचो भरवंसो. Our hope is God's love. देवाचो मोग आमचो भरवंसो. आनी हो विशय कळटा एक भाशेन आमी ह्या वर्साक एक भाशेन आमच्या बाब साहेबान आमकां जुबली येराक होप पिलग्रीम ऑफ होप म्हणून आमकां हे विशय दिला. आमी भरवंसाचे यात्रेक आमी कशी हे मनान धरून हो विशय आयज पयलीं आपणाक सांगात घेवन कितें तो सांगता तें आयकूया. आयज आमी जायरासाची खबर वाचल्या आनी आयकलो आनी जायते फावटी आमी ह्यो आयकल्या ह्यो घडण्यो आमकां सगळ्यांक खबर आसा. पूण आयज आमकां ह्या घडणेंतल्यान कितें शिकवण मेळटा. भरवंसाक नदरे मुखार धरून आमी यात्रेकारां भरवंसाची म्हणून मनान धरून हेची जेन्ना आमी सुचोवणी घेता कितें आमी मेळटा तें पळोवया. जायज देवाच्या उपरांत म्हणटा तो व्हडलो अधिकारी आसलो. दॅट मीन्स ही वॉज अ बिग गाय. बरो पोजिशनाक आसलो. जेन्ना ताची एकलीच धूव बरी ना जाता तेन्ना तो एक भाशेन भरवंसो सोदता आनी ताका भरवंसो मेळटा. आनी तो भरवंसाक वेट मारून जेजूची घेता. हालेलुया. भरवंसो इज द फर्स्ट स्टेप. पयलें पावल भावार्थाचे आमकां जर मॅनिफेस्टेशन जाय, भावार्थाचें कितें तें आमकां बरेंपण मेळोंक जाय जाल्यार पयलो पावलो म्हणटा तो भरवंसो. हालेलुया. आनी जायरासाचे आयज हे वाचपाक आमकां गमून येता. जायरासाक पयलो पावलो स्टेप आसलो भरवंसाचो. फुडें येता आपणाचे व्हडले व्हडले स्टेटस को सगळें दिसता, अधिकारपण दिसता, खालती जाता आनी कार्पेंटराचे चेडे येता. आयज देव आमकां उलो मागता. जेन्ना आमी कितले व्हडले जावन आमचे कडेन दुडू आसो, आमी बरे बरे आमची फामी बरी आसो, जावं आमकां कामाच्या जाग्यार बरेपण आसो, भाट बेसां आसो, पूण देव आमकां उलो मागता भरवंसाचे मनशाक. जायरासाक एक उदाहरण धरून लायक एन एग्जाम्पल धरून आमी ताच्या भाशेन खालती जावन कोण आशिल्ले तेणी देवाच्या मोगाचे. जायरस म्हणटा तो एक व्हडलो जाण खालती जाता जाल्यार आमकां खालती जावपाक जेजू मुखार कांयच कोणें पावचें. पळोवया मुखार कितें जाता. जेन्ना जायरस वाचताना वाचूंक दुसरी पार्ट 2 वाचूंक जाता कितें जाता तें मोदेसाक कोणें घेतलें कितें जावंक लागलें. जेन्ना जायरस जेजू घेवन वाटेर वेता थंय तिका 12 वर्सांची तेजी धूव आनी 12 वर्सां आनी एक वस्तू दिसता. रोग पाटाची सोंसताली एक वस्तुरी मोने आनी आपणाचें मेडिकल घेवन येता, आपणाचें हिलींग घेवन येता. आतां
डिस्ट्रॅक्शन आता तुझे चेडो जावं तुजो चेडो मोडटा आनी तूं कोणाक घेवन वयता दोतोराक घेवन वयता आनी कोण म्हणटा ना म्हाका मातसो मातसो तपासणी करून दी 500 सांग तो आपणाचो भरवंसो कंटिन्यूस करता सोडिना आपणाच्या बापाशें निराशी जायना हांगासर 500 सांग राव पळय तिका मेडिकल तिचे हिलींग घेवन दिता आनी मागीर तोरी फुडें वयता म्हणून दुसरी वस्त आमकां जेन्ना पावला आमी आपणाच्या भरवंशाचें आमकां जायत्यो कठिनाय येतल्यो आमकां जायते ब्लॉक्स येतले की तूं कितें म्हणून भरवंसो करून राव इतले वर्स कितें म्हणून तूं मागता हांगासर आमकां एक उदाहरण तुमकां आनी म्हाका जे देवान आमच्या काळजांत घातला भरवंसो दवरपाक सोडिनाका म्हणटा तो देवाच्यो वेळ तेका करेक्ट टायमिंग तो सांगता तो वचना घेवन येस आनी एमेन म्हणटा तो आपणाच्या उतराक पूण येस आनी एमेन त्याच्या उतराक घोट दवर म्हणटा पूण वेट तुजो न्हू वेट ताचो हालेलुया द टाइम इज नॉट योर्स द टाइम इज हिज येस आनी एमेन म्हणजे देवाच्या उतराक होय जातलेच देवाच्या उतराक म्हणटा पूण तुझ्या टायमिंगाक बरोबर ताच्या बरोबर हालेलुया पण persistent be persistent with your hope do not give up तिसरी गोष्ट आमकां हांगासर प्रमाणे जाय जेन्ना तो पावता जेजूक घेवन खबर बरी मेळना ताका परिस्थिती बरी ना तो म्हणटा तूं मेली आनी ते म्हाका गुरुजी आनी तूं त्रास दिनाका पूण तेन्ना देव जेजू कितें म्हणटा भियेनाका फक्त बिलीव ओन्ली बिलीव फक्त विश्वास कर तें बरें जालें जेन्ना आमी भरवशान रावता तेन्ना आमकां भिरांती भायर काडपाची गरज भिरांत येतली कित्याक परिस्थिती तसल्यो खबर दुबाव येतले जातलें जावचें ना जायते फावटी लागीं जाता जाता भायर दिसलें पूण आनी जायना हे सगळे परिस्थिती आमच्या मुखार येतल्यो आनी कितें घालतले फकत भिरांत ओन्ली फियर कॅन अबॉर्ट युअर ब्लेसिंग Only fear, listen to me, only fear can abort your blessing. म्हणजे आमच्या वेळ बेस्ट जावन देवान आमकां एकठांय केलां आमकां दिवपाक दिलां तें ऑलरेडी आमकां दिलां तें फकत भिरांती आमच्यातल्यान नाश करता दुबाव आमकां भिरांती करता म्हणटच जेजू जे भाशेन ताका सांगता भियेनाका आमी भरवशान भियोवपाची गरज तिमोथेयाची चिठी म्हणटा न्हू God is not given us the spirit of fear. देवान आमकां भिरकुटा आत्मा दिवना ताणें आमकां दिला आत्मा तुका बोधवेचो मोगाचो आनी आयज जेजू ह्या वाचपान जेन्ना आमकां शिकवण दिता की बरें भरवशान एक पावले घेता तिसरो पावलो जेन्ना आमी घेतना आमी जाणा जाय भावाच्या त्या मनशाक भिरांत येवची ना म्हणून ना भिरांत आसतली येतली कित्याक हो संवसारांत भिरांत हा कित्याक घडीपण हा खुन्नट काय हा म्हणटच हें सगळें जातलें तेन्ना आमी कितें करूंक जाय निराश जावना परत जेजूची खंय येतलो जेजूची मिसाच्या बलिदानान जेन्ना आमी वांटो घेता थिंगा येतले आमी पळयता जेजूक सांगतले हांव जेजू म्हाका भलायकी इनक्रीज माय फेथ टू बिलीव कित्याक जेजू म्हणटा फकत घेनाका म्हाका विश्वास दी यस बिलीव आनी जो दोस्त जो ते पावता फकत स्वप्न आनी जेन्ना आमी स्वप्नताना कितें जाता पयलीं पुस्तक म्हणटा यू एंड योर हाउसहोल्ड विल बी सेव्ड हालेलुया तूं आनी तुजो कुटुंब साल्वाद जातलो हालेलुया पळोवंक मेळटा आमकां जेन्ना जायरस देवाच्या उतराक कान ताणें उगी रावता त्याच्या म्हणून ताचेर गुरुजी आनी गरज ना पूण ना ओगीच रावता गुरुजी बारबर आमचे सर पोत्रेदार त्या भाशेन ओगीच रावता कित्याक तो विश्वास दवरता देव आमकां जायते फावटी जेन्ना आमी मागणेचे जमाती केला कितें उगडास दिता फकत तो आमकां उगडास दिता विश्वास दवर आमी सगळे जाणा हें कितें आमी आयकता आमी सगळे जाणा पूण तो फकत आमकां फकत उगडास दिता भियेनाका फकत विश्वास दवर ओन्ली बिलीव आनी हेच कारणान लागून तो आमकां दर हप्त्याक हांगा हाडटा
बिलीव करपाक, विश्वास दवरपाक, आनी विश्वास दवरला म्हणटकीर ताची मोहीम पळोवपाक तो आयज आमी ह्या मोगाचेर देवाच्या मोगाक देवाचो मोग आमचो भरवंसो आमी कोहे जोडले ना हाऊ कैन वी मॅरी these two words God's love and hope how do we marry आमी तेची कोहे जोडले ना देवाचो मोग जो मोग करता तो देवा भितर जियेता आनी तो देव ताच्या भितर जियेता सो भरवंसो म्हणल्यार एके भाशेन देवाच्या मोगान भिराड करप taking refuge in the love of God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. आराधना Jesus. हे सोत आहे देव आमकां उगाडपाक म्हणजे जेन्ना हे सोत आमकां मेळटा की आमकां कोण कांय चिंतपाचें ना फकत देवाच्या मोगान बसप आनी जेजूचो मोग मेळटा पिसाच्या बलिदानान मेळटा तेस्ताच्या मागणेक मेळटा फुडें केन्ना म्हाका चान्स पडलो जाल्यार हेचेर आनी खोलाय भावार्थी आहा तो सोदून काडया कित्याक आमी खिजोत कोतना कितेंच कोतना देवा सांगला तेका मिक्स करून जाय समथींग कॉल्ड एज फेथ इज अ सबस्टन्स ताका आमी मिक्स करूंक जाय आनी भावार्थी आमच्या देवा मानवना विदाउट फेथ वी कॅनॉट प्लीज द लॉर्ड हो पुस्तक म्हणटा सो ह्या मोगाक आमी आपणावपाची गरज देवाचो मोग आमकां आपणायता हे आमकां पळोवंक मेळटा जो आमची पयलींची आवेस्वरती म्हणटा तो म्हणटा तुमकां भुरगीं करता म्हणटा ही एक्सेप्ट द चिल्ड्रन आपणाची भुरगीं कशी आपणायता सो आमी जाणा देवाचो मोग म्हणजे कितें पयलीं सुरवेक तो आमकां एडॉप्ट करता तो आमकां आपणाची भुरगीं करता आनी हे व्हडलें देणे आमकां मोग जाला फकत कित्याक आमी जेजू क्रिस्ताक मानता स्वत मानता ताणें क्रुसार कितें केलो पळय ताका आमी स्वत मानता ताणें सगळे मरणाचे जोड केले ते स्वत मानता आनी आमकां कोणी कळटा म्हज्या उतरांतल्यान दुसरे सुवाते देवाचो मोग आमकां बक्षिता मनशाचो मोग आमकां बक्षिता विदाउट लिमीट ताका कंडिशन आहा कोणें जाणा आमकां बक्षूंक जाय ताका पावर ना आमकां आयज भयण आमकां हे म्हणटना मागणी करता आमकां व्हरताले बक्षणी करपाक जाता उतरण म्हटल्यार जाता तो मनीस जेन्ना तुका खूबच दुखयता तो कितलेंय रडयता तो मनीस तुज्या फुडल्यान येवन तुका कितें जाता तुमकां खंयचो म्हणून मनीस पळय बियॉन्ड पयस ताका व्हरता दुसरी वाट करता केन्ना जेन्ना तुका मनीस खोऱ्यानी खूब दुखयता पळय तेन्ना बेश्टे बेश्टे उलयता केन्ना मनीस दुखयता तुका जेन्ना तुजे कॅरेक्टर एसेसिनेट करता पळय तेन्ना जेन्ना तुजे बरेपण तुजे मनशा कोणाचे सगळे कॅरेक्टर पिड्यार तो तुजो व्हडलो दुश्मन नॉट हू हिट्स यू पण मानला जाल्यार ताची भोगी तूं इजी भोगी बट जो तुजे कॅरेक्टर म्हणटा तुजे पिड्यार तूं वायट पासून आसलो जाल्यार मनीस मनशाक आपणाचें नांव बिबाडलेलें बघून लायक कोणाक करेक्ट कर म्हाका कोणा जाल्यार दिस इज द रियलिटी आनी म्हणटच भोगसणे देव आमकां दिता तो मनीस दिता तो आमची बांकां उगडास करीता फकत ताका जाय कितें खालती जावन ताचे पांय शेकले हे आमकां पळोवंक मेळटा मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 5 and 8 हें पळोवन दवरी कोणी जाणा जे देवाची भोगसणे तिसरे सुवातेर देवाचो मोग आमकां बेगोयता पेद्रूची पयलींची सगळी जाणा आमी देवाची मोग आमचे पातक ताणें घेतले दुसऱ्या गेले आपणाचे प्रामाणीकपण आमकां दिलें ताच्या न्हंयेनी आमी बरी जाल्या म्हणून बरी जाल्या हे जेन्ना आमी उतर मानून घेता देवाचें आसलें आमचे भितर वयता तेजे कोणेचो पावर भितर वयता आनी आमी दूख सोंसता म्हणून बसले भोगसणे घेवंक जायना तें एक पालवता तें पॉयजन पालवता देव खूब बरी आपणाच्या उतरांतल्यान बेश्ट करपाक मेळना म्हणून देवाच्या उतराक आमी रिगोवंक जाय गोड दिसता एकूच उतर मिसाचे बलिदान म्हणटा आमी एकूच उतरो थोडे मान पळय तेका बेटी कम्याव घेवचे पयलीं म्हणटा एकूच उतरान आमकां भलायकी मेळटली एकूच उतर सोदया
चवथे सुवाते देवाचो मोग आमकां सासलीक जिवीत दिता. So how is always supposed to travel being in heaven? Only believing in the Lord Jesus Christ is heaven, eternal life. तो फकत सोच पण म्हणटा तेजो सासलीक जिवीत. आणि तुका काय काम करपाचें बाबा? बिलीव म्हणजे कितें? सोदपाक म्हणजे कितें? आमच्यो कोरण्यो आमी कितें वाचलां आयकलां आनी कितें सोदमालां तें आमी वेव्हारांत घालप. दॅट इज सोदपाक ओवर दीस बिलीव. Action corresponding to your faith. Simple. Hallelujah. आणि ह्यो वस्तू जेन्ना आमी सोदमाता देवाचो मोग कित्याक लागता? आमी मोग म्हणटा पूण देवाचो मोग कितें? पुलीस पळय म्हूण आमी सोदमाना. जेजूस म्हटलें इट इज फिनिश्ड. सोंपात ना म्हणटा तो कोंकणी. गिरेक बसी म्हणटा टेटलस जालें काबार. कितें काबार जालें काय? गार्डन ऑफ ईडन पळय आमचे we lost the abundance in Garden of Eden. It was restored at the foot of the cross at Calvary. Hallelujah. Garden of Eden. आम्ही आमचे सोपले abundant life. सोपले गेले. पवित्र पुस्तक वाचताना आदाम केन्ना काम करप पडलें? When did he have to till the floor in the ground? After he was disobedient. पुढे आता जेन्ना आमी जेजूस सोदमाता पळय he can provide even without utility. Hallelujah. Because he has restored. पण कितें गरज? सारखे प्रमाण सारखे आमी सोदमात कशी गरज? शिकवण सारखी आमच्या काळजांत गेली गरज. साता भोंवतणी कोण म्हणून तेंच्यांनी सगळें सोडलें. ह्यो मुंडो आनी उदकाचेर केले. कित्याक ताचे दादोसताय हितून मेळ्ळी. आमकां कितलेय फ्लेवर्ड योगर्ट दी, आमकां कितलेय बरें बरें जेवण दी, तरी आमी satisfied जायना. We are not satisfied. कित्याक आमकां आजुनूय आमी तेगे हातून आसा. आनी आमी एक सदां म्हाका अशें जालें वेगळी आतां लॅत येता आनी ह्या काळार आमी कितें करतले? उपास तापास सगळें करतले. फुडें जेजूचे भशेन आमकां करपाक दितलो. आमच्या कुडीक कोणी कोण करून जेजूचे बरेपण आमच्या जिवितांत घेवं. कश्ट घेवचे पडटा थोडे. सगळे संवसाराक तर दिल्ली आमच्या आंगांत आमच्या कुडीक कोण ना कितें मागीर तें करूंक पयलें देवाक घेवन त्या संवसाराक चलयता. चल ह्यो चार वस्तू चार देवाच्यो कोण उगडास धरया. देवाचो मोग आमकां बरो चलयता. रोमांची चीट आवेस्कर 5 ओळखां कशें म्हणटा हो परमासो आमकां फटयता. ऐका हो परमासो आमकां फटयता. And hope does not put us to shame. कित्याक आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमच्या काळजांनी आपलो मोग ओतला. कित्याक देवान आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या उदेशी म्हणजे पवित्र आत्म्याच्या हेल्पान तेणें आमकां दिलें तें देवान आमच्या काळजांनी कितें घातला? आपलो मोग घातला. देव आमकां पवित्र आत्म्यामध्ये यूज करून आमच्या काळजांनी मोग घातला. सो देवाचो मोग कितें आसा? हांगर आहा तें हांगर आहा. आमचे भितर आहा पळय. आनी तेच लागून आमी कितलेय रागार बसान केन्नाय जिवन तरी मागीर आमकां वायट दिसता आनी आमी तरी मोग करता. घरकान्नी शिकना आपल्या भुरग्यांची तर कोता म्हणना हो रागार जाल्यार सामकें कातून उडयता. हें देवाचें मोग असो जेन्ना आमी तें सारकें वाचता आमच्या काळजांत आमी घेता देवाचो मोग कितें आसा आमकां कळना. आनी म्हणटच हो मोग देवाचो मोग हा म्हणून आमकां देवान कितें केलें? आपल्या एकल्याच पुताक धाडलो. तो आमच्या पासत बळी जालो. ताचेर विस्वास दवरता तो सासलीक जिवीत घेता. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा लुकाचो अभ्यास 15 वर्स एक दिसाक साडलेले मेंढऱ्याची उलोवता तो 90 आनी 9 म्हणटा शेणणी. पूण एक पासून तो 90 आनी 9 तुजें कुळेंत आसा आनी एक पासून शेणणें जाल्यार तो तुजें एका फाटल्यान रावता देवाचो मोग. आनी तो एक जावन आसा तूं आनी हांव. किसोर ना किसोर आमी शेणल्या कशें म्हणटा
ताच्या जिविताचे उद्देशान चड एकलो जाणा आपल्या कडेन आनी देव तरी सोदी घेता ही लव्स अस सो मच इतलो मोठो आम्ही वेचीत पोताची खबर आयकून लोकांच्या हांवेसर पत्रांत कसो बापूय सोगले जाण वगडायले दुखणाचे जागरो नांव मेळ्ळो पण बाप जेन्ना ताका पळयता बाप ताका नांवां ना येवपाक बाप आपणाची घेवप नाही घेता ताका घेता वेगळयता हालेलुया देवाचो मोग आमकां वेगळयता आपणाचे प्रमाणीकपण आमी प्रमाणीक जावंक जाय वी कांट बी रायचस देवाचो मोग आमकां रायचस करता देवाचो मोग आमकां प्रमाणीक करता आनी त्याच कारणान देवाच्या मोगाक लागून आयज आमी दोगां जाणां एकठांय जावन जेजू हांगासर हाजीर जाता ताच्या उतराप्रमाणे हालेलुया म्हणटच मोगाचे भाव भयण हे जे आमी आयज आयकलां हो मोग आमकां कितें बरोवंक दिवंक जाय देवाचो मोग आमचो भरवंसो आनी हे भरवंचे ते ह्या तरेन काला जातले जाल्यार हे ह्या तरेन आमी कितें करूंक जाय पळोवया बाप सारकें म्हणटा तो पळय आमी इंग्लिशीन वाचतलो May the light of the Christian hope illumine every man and woman as a message of God's love addressed to all. May the light whose word क्रिस्तावाचो भरवंसाचो whose word म्हणटा तो सगळ्या मनशांक man and woman may the light of Christian hope illumine every man and woman म्हणजे आख्खो आमचो भरवंसो जो क्रिस्ती तो भरवंसो आहा तो आख्खे संवसाराक उजवाड दिवन as a message of God's love कोण कित्याक तो उजवाड करलो एक संदेश आपणाचे मोगाचे मेसेज आख्खे संवसाराक पावो हालेलुया हे बाप सवना आनी हे कोत्तले जाल्यार हे यात्रेन आमी आसतना आमी कितें करूंक जाय न्हू मोगाच्यो कर्म करूंक भरवशाचें जेन्ना आमी जेन्ना मोगान तेन्ना मोगाच्यो कर्म करूंक कितें काय त्यो इंग्लिशीन म्हणटा ते कॉर्पोरल आनी स्पिरिच्युअल सात वस्तू आनी सात वस्तू तो बेगीन म्हणून काबार कॉर्पोरल म्हणटा तो फीट आमी भुकेल्यार जेवण गिव ड्रिंक टू द थर्स्टी ताणेल्यान पिवण शेल्टर द होमलेस गव्हर्नमेंटान कितें गोराचें कोण प्रमोट कर क्लोथ तेंचे कापड ना तेंका कापड घे विजिट द सिक दुयेंतां तेंका विजिट करची विजिट द इम्प्रिजन कोणी आसा तेंका भेटची आनी बाकी कडेन मेळा तेंका आमी बरे भाशेन तेजें मरण करूंक जाय स्पिरिच्युअल कितें इंस्ट्रक्ट द इग्नोरंट जो कोण देवाचें उतर नकळो तेका आमी देवाचें उतर शिकोवप काउन्सिल जाका कोणाक दुबाव आसा जेजूचेर येवन तांकां काउन्सिलिंग दी एडमोनिश सिनर्स जो बाकी जिवितांची येता तुका ओळख आहा ताका नेथनान जसो डेविडाक हें केलो तसो तूं आनी हांवें बाकी जिवितांत जें येता आमी शिकतां फॉरगिव ऑफेन्सीस आमकां दुखयले तेंकां बोसपणी आनी कम्फर्ट द एफ्लिक्टेड दूख कोळेले म्हणून तांकां आमी कम्फर्ट करचें तांकां आमी सांबाळून घेवचें बेर रॉंग पेशंटली कोण आमकां वायट करता ते मास्टर सांगती राव देवाच्या हातीन बेटर प्रे फॉर द लिविंग एंड द डेड सगळे बसोन मागोन जाय कोण जियेता आनी हो संवसार सोडून गेला तेंचे बसोन आतां ह्यो वस्तू आमकां बाप साहेब सांगता ह्या यात्रेक आसतना करपाक सो मोगाचे भाव भयण हेंच जावन आसा आयचे देवाचें उदक दूख आनी म्हाका जेजू आर्गां जेजू मोहिमा हालेलुया हालेलुया हालेलुया